बसून स्वागत करूंक रायांच्या राया स्वागत जेजू बाळका स्वागत देवा बाबा स्वागत सर्वोन्नरा स्वागत सर्गिराय कुंवरा स्वागत जेजू बाळका स्वागत देवा पुता स्वागत सर्वोन्नरा स्वागत सर्गिराय कुंवरा मनशाची सरवण करच्या बापान धाडलो पवित्रत्वाचे सत्य मनीस जालो दुर्बळ गर्वांचे गावणेक जल्म घेतलो साखरेचीच भेटोवच्या जावन मनशा मोदलो स्वागत जेजू बाळका स्वागत देवा पुता स्वागत सर्वोन्नरा स्वागत सर्गिराय कुंवरा स्वागत जेजू बाळका स्वागत देवा पुता स्वागत सर्वोन्नरा स्वागत सर्गिराय कुंवरा. Good afternoon to all of you. You are in the chapel of Indian Institute of Spirituality, which is an incorporated institute under St. Peter's Pontifical Institute. This afternoon, we are extremely glad to host this program here and to welcome one and all. I express my cordial welcome to Most Reverend Archbishop Peter Machado, our beloved Archbishop of the Archdiocese of Bangalore, amidst us. We are very happy that Bishop is here with us. I extend to our beloved Bishop a very hearty welcome. I also welcome our priest, Reverend Father Maxim and Father Richard, to this institute and to this Eucharistic celebration. Hearty welcome, dear fathers. I extend my cordial welcome to all of you, my dear people of God, to this Indian Institute of Spirituality and especially to this Eucharistic celebration. I wish you all a very good time and God's abundant blessings. Hearty welcome to all of you. बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्रात्म्याच्या नावे आमची आसमेची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. क्रिस्तांतय म्हज्या भोव मकाल भाव भयणीनो, सरपुरबायन आमी सगळीं एकठांय जाल्लीं आसा तुमच्या राजाची नगर कोंकणी असोसिएशनाच्या 25व्या वर्साचें आचरण करूंक आनी तेच भशेन आमी बी आज नातलांच्या तयारेक आमी तयार जावन आसा नातलांच्या फेस्ताक. आनी आतांच एक सोबीत सुंदर गीत आयक केलें आसा, जेजू बाळूक जल्मालो. तो जल्मोंक आसा आनी ताचे जल्म आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत जावंक जाय. परत्यान परतें चरित्रेंत जेजू जल्मूचो ना, पूण आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत तो जल्मोंक जाय. आनी आयच्या मिसाचेर आमच्या समेस्त कुटुंबा पासून अशें जावंक पुरो आमच्या कोडयाळ थावन, कारवार थावन, गोंयन थावन आमच्या कोंकणी लोक बेंगळूर कामा पासून वावरा पासून शिकपा पासून येयल्ले आसात. देवाचे आशिर्वाद आमचेर मागुया. तेच भशेन आमच्या गांवांत आसल्या समेस्त आमच्या लागशिल्ल्या आमच्या संबंदीक आमच्या कुटुंबाच्या लोकां पासून बी आज आमी मागुया.
ह्या पवित्रतेन फावत परिवांत घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सगळ्या अवसरांचो सांगता वायट धरून आनी बरें सुडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून म्हगे सदां सामकें बोलवे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससमच्या जिविताक पावो. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां पकळयल्ले प्रमाणे जेजू तुजो पूत मनीस जाल्लो म्हूण आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टांनी आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवनपणाचो वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रतेची एकपणान जियेतन राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. पयलें वाचप. इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो तुजे तावन जल्मतलो. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगार भोव पुर्विल्ल्या काळाचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पर तांकां सांडटलो. उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायेलीताशी परतून येतले. सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरस्तीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तोचो शांती जातलो. देवाचें उतार्यें. देवा आमकां एकठांय कर, तुज्या मुखां मोळाचो परसड आमचेर फांकर. देवा आमकां एकठांय कर, तुज्या मुखां मोळाचो परसड आमचेर फांकर. देवा आमकां एकठांय कर, तुज्या मुखां मोळाचो परसड आमचेर फांकर. आयक आमकां हे इस्रायेलाच्या गोवळ्या, खेरुबा वयर सिंहासनार बसून आसलेल्या. तुज्या मुखां मोळाचो परसड आमचेर पडो. तें सडवण
देवा आमकां एकठांय कर तुज्या मुखा मोळासो पसड आमचेर दळबाराच्या देवा आमकां फुटकान पळय सर्गार्तावन नाधर गाय हे दाखवालेच्या लागीं येवन भेट कर तुज्या उजव्या हातान ल्हान व्हड केल्ल्या दाखवाले बाळकोन सांभाळ देवा आमकां एकठांय कर तुज्या मुखा मोळासो पसड आमचेर भाकर देवा आमकां एकठांय कर तुज्या मुखा मोळासो पसड आमचेर भाकर दुसरे वर्सा आपले तुजी खुशी करूंक हांव आयलां देवा. साम पावलून हेब्रेवान बरयल्या पत्रांतलें वसा. भावा भयणीनो, ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवाली नात. तवळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां. प्रवीत ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हज्या विशयान बरोवन आसल्या बरी देवा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां होम बलियो ह्या दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवाली ना. तरी ही सकट नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचीच आसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधना स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. ह्याच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकचपटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतार हे Luca formane Gesù Cristo ci शुभवार्ता.
थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धावाधावी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सदमांतलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चारण दसीर तिणें दया दिश्ट घाली. देवाचे उतर हे क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाळ यासक भावानो, सिस्टरानो, तशेंच म्हज्या भाव भयणीनो, नातलांचें फेस्त लागीं पावलां आनी नातलांची तयारी बी जावंक पुरो एक रितींत आमी संपोवन आसात. क्रिसमस कार्ड्स ह्या दिसान चड क्रिसमस कार्ड्स नात, आतां ईमेल कार्ड्स सुरू जाल्ले आसात. तशेंच वॉट्सॅप मॅसेजीस जावंक पुरो घरांत कुसवार, डेकोरेशन, क्रिब हें सगलें चलोवन आसा. क्रिसमसाची तयारी आमी करून आसा. आजकालच्या दिसांत क्रिसमस आमकां मात्र न्हय पूण सगल्या संवसाराक. आज हिंदू मुसलमान भाव आमच्या MG रोड, ब्रिगेड रोड थंयसर गेल्यार क्रिसमस इज अ युनिवर्सल फिस्ट. आनीक आमचे मार्केटींग क्रिसमस डिस्कावंट, क्रिसमस सबसिडी, क्रिसमस गिफ्ट्स म्हूण सावन जावंक पुरो. ह्या आधुनीक संवसारांत आमच्या क्रिसमस सगळ्यांची जावन आसा. पूण आमकां क्रिस्तांवांक क्रिसमस म्हळ्यार कितें? क्रिसमस कित्याक आमी आचरण करता? आनी क्रिसमस तर ना जाल्यार सामकें कितें चुकलेंशें जायत ह्या जावंक पुरो. डजंट मॅटर. 12 वर्सां फाटीं हांव एक ल्हानशा फिरगसेंत कारवार दिसेंत आसतना एका हडली फिरगसेंत हांव आसलो आनी थंयसर म्हाका पयलें अपॉयंटमेंट थंयसर. आनीक लोक बेगीन गरीब लोक आनीक चड नासले, सुमार 100 कुटुंबां आसलीं. आनी आमचें क्रिसमसाचें तयारी आमी बऱ्या भशेन आमचे युवक करून आसले आनी बऱ्या भशेन तेणी केलें. चड कांय व्हड न्हय पूण आसले त्या गोट्यांत थोड्यान तोंड घालून, थोडे हांगासर आसले ते बडये काडये घालून घेनूच क्रिसमसाची गोठो तयार केलो. क्रिसमस सेट आमी मंगळूरतान हाडलें आसलें. त्या कालाचेर खंयसर लागीं मेळनासलें, ते देखून ती इमाज्यो मंगळूरतावन सेंट जोझफ्स इंडस्ट्रीज थंयच्यान हाडलें आसलें आनी आमी दवरलें. नातलांचें मेस आमी भायर केलें. आमच्या युवकांक हांवें पयलें सांगलें क्रिसमस क्रिब भितर करया, इगर्जेंत करया. ते म्हणाले ना, ह्या वर्साक आमी ग्रँड भायर करया. आनी ते देखून भायर म्हळ्यार रस्त्या लागींच आमचो तो गोठो, आमच्या नातलांचो गोठो भायरच लागींच आसलो. क्रिसमस मीस जालें, फेस्त जालें, सगळ्यांनी विश केलें, सगळे गेले सुमार 2 घंटे रातीचेर. आनी दुसऱ्या दिसाक सकाळींक हांव 7 घंट्या मिसाक उठून येयलो आनी गोठ्यांत पळयल्यार कितें, बाळूक जेसू ना. बाळूक जेसू ना पत्ते. आनी ते देखून कोणकी व्हरला आनी तेन्नाच ती खबर पावली. सगळे युवक येयले आनीक आमी पळोवंक जाय कोण तो किराणें तें. आनी चड करून थंयसर हिंदू लोक आसले चड. ते देखून हिंदुवांचे न्ही व्हरूंक पुरो, तेणें तशें करूंक पुरो. तो एक पळयतालो, तो असो आसलो तसो आसलो.
आनी ताबडतोब मिटींग केलें थोडे जाणटे येयले थंयसर आनीक एकल्यान एक सजेशन दिलें आनी एक जाणटो आसलो आमचे मदें आनी तो उठलो आनी म्हणालो फादर या क्रिसमस जेजू ना पूण ना जाल्यारच जावंक पुरो तेणें व्हरलो मनशाक आमचे किंता चड ताका गरज आसूंक पुरो आनी तेजे देखून ती माजूच घेवन तो गेलो आनीक आमी चड हें करचें नाका आमी कशें करून सुदारचीं या हांगचो लोक क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान लोक चड आसात आनी ते देखून आमचें तें व्हड करचें नाका म्हूण सांगून मागीर क्रिसमस कार्ड कट करून घेवन जेजू बाळोक आसलो तो थंयसर कट करून घेवन आमची क्रिसमस काबार आनी 1 म्हयनो जातरीच कोण एकलो येयलो हिंदुवांचो येयलो ಹೌದ್ರಿ ನಾನು ತಗೊಂಡು ಹೋಗಿದ್ದೆ ಯಾಕೆಂದರೆ ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಕಾಯಿಲೆ ಇತ್ತು आमच्या घरांत जायते सिकनेस आसले आनी कोणगी हाका म्हाका सांगलें तुमी गणपती सदां हाडतात तुमी बाळोक जीस 1 वर्सा हाडून पळयात तुमचें सगळें सिकनेस वयता आनीक ते देखून आमी तुमचो बाळोक जेजू हांवेंच व्हरलें आमच्या घरांत आतां सगळें बरें आसात देव बरें करूं म्हूण सांगून इमाज बी दिली थोडे पयशे बी दिले जालें हांवें सांगचें कित्याक बाळोक जेजू नासतना आमचें नातलांचें फेस्त जायत जावंक पुरो तुमी सगळे म्हणटाले ना बाळोक जेजू जायच थंयसर पूण आनीक वटेन बाळोक जेजूची मास मुख्य जावन आसा की बाळोक जेजूची अनुभव आमकां चड जावन आसा जावंक पुरो खंयच्याय कालाक बाळोक जेजू आमचें दवरूंक जायना ती मास आमकां ना आनी गरज ना कित्याक जेजू जल्मून 2000 वर्सां जालीं वर्सान वर्स जेजू जल्माना जल्मोवची गरज ना पूण बाळोक जेजूचो अनुभव आमी क्रिस्तांव लोकांनी दुसऱ्यांक दिवंक जाय आमीच पयल्यान भोगूंक जाय आयच्या वाचपांत चड सुंदर जावन आसात आयच्या वाचपांत क्रिसमस तयारी खंयचे नमनेची कित्याक हेका मादरी जावन आसा साबीन माय मरी माय नातलांची तयारी कशें करचें म्हूण ती आमकां दाखोवन आसा आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता ती 3 म्हयन्यांची गर्भीण जावन आसा पूण आपल्याक विसरून ती एलिझाबेथ म्हणल्या ती आपल्या मावशे भयणीक थंय वयर आसले त्या गुड्यार आसले त्या जागेचेर सुमार 200 मायल म्हाका दिसता थंयसर ती प्रयाण करून तिका आदार दिवंक वयता वांजेलांत ताका बरयल्लें आसा मोरी चड गडबडी करून थंयसर गेली इंग्लिशांत मेरी वेंट इन हेस्ट कित्याक तितली गडबडी करूंक जाय आसली तिणें सवकास वश येत आसलें की तें म्हळ्यार मावशे भयणीक ती पळोवंक वयता पूण तिची गरज ती वळखता तिची गरज ती वयता कित्याक गरज केन्ना पडटा तेन्ना हांव वचना जाल्यारच जावंक पुरो हांवें वचून बी प्रयोजन ना आनी ते देखून कोणाक गरज आसा त्या गरजे प्रमाणे हांवें बी जावंक पुरो म्हजें रिस्पॉन्स म्हजी जबाबदारी चलोवंक जाय आनी ते देखून आयच्या वाचपांत मरी म्हणयेत चड तुर्त परिस्थितींत थंयसर वयता आपल्या मावशे भयणीक आदार दिवंक कित्याक आमकां पयलेंच सांगलें आसा ती चड जाणटी वयसान आसली आनी तिका भुरगींच ना म्हूण सांगून आनी भुरगीं जावची ना म्हूण सांगून जावंक पुरो एकलेकांत तिका आशा सोडली पूण जाकरयाक तो आयज बडवो दिश्टीक पडून म्हणटा तुजी बायल गुरवार जावची आसा आनी तुका एक भूत जावचो आसा आनी ते देखून 6 म्हयन्यांची ती आसली ती जावंक पुरो गर्भीण तिका चड गरज आसा थंयसर ते वयर आसले गुड्यार आसले जाग्याचेर कोणीच वचनात आजकालच्या दिसांत त्या कालाच्या दिसांत बी जावंक पुरो कोणी काम करचें कोणी मेळनात तिका कोण भेट करनात आनी ते देखून मरी थंयसर तिका आदार दिवंक वयता आनी अशें म्हणयेत मरी आपली क्रिसमस तयारी सुरू करता क्रिसमस प्रिपरेशन ती दुसऱ्यांक आदार दिवन म्हणयेत ती करता आनी ह्या भशेन जेजू क्रिस्ताचो तो उमाळो आमचे थंय एकामेकांत क्रिस्तांव परंपरेंत जेजू क्रिस्त ना जाल्यार आमकां क्रिसमस ना तेच भशेन जेजू क्रिस्ताचें जल्म जावंक पुरो आज आमचे मदें जावंक जाय थंयसर आमचो एकवट आसा थंयसर आमचो भावपण आसा थंयसर आमच्या कुटुंबाचो उमेद आसा
जावंक पुरो थंयसर देव हाजर आसा. जेजू क्रिस्ताचें आनी एक नांव जावन आसा इम्मॅन्युएल, देव आमचे मदें. देव आमचे मदें. आनी देखून आमी क्रिस्तांव लोक जावंक पुरो आमी नातलांची परब करता आसतना आमी विचारूंक जाय आमचे परबेक अर्थ आसा, आमचे परबेक जावंक पुरो समजणी आसा. ह्या आमचे परबेंत जावंक पुरो आमची कुशालकाय, आमचो संतोश, आमची मोजा जावंक पुरो सदांच आसा. पूण कितल्या लेखीन आमी दुसऱ्यांक पावल्ले आसात, कितले आमचे गरजेवंत आसात. जावंक पुरो आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांतच आसले गरज, आमचे जाणटे जाणारे आसात, जावंक पुरो आमचे शेजारे मदें आसात. आनी ते क्रिस्तांव न्हय ते, पूण जावंक पुरो देव तांकां चड पावता. आनी अशें आमी क्रिस्तांव लोक जावंक पुरो आमचे क्रिसमस कालच्या दिसाक हांव आमच्या बॅप्टिस्ट हॉस्पिटलांत म्हाका आपयलें आनी थंयसर एकलो हिंदू भाव म्हणटालो, क्रिसमस इज नॉट एन इवेंट, क्रिसमस इज नॉट ए सेलिब्रेशन, क्रिसमस इज एन एक्सपिरियन्स, is a holy experience, and unless we have that experience, perhaps something is lacking in us, those who celebrate Christmas. And देखून हो अनुभव, क्रिसमस क्रिस्ताचो अनुभव आमचे मदें हाजर आसूंक आमी सदांच म्हणयेत. आमचो क्रिसमस एका दिसाचो तितलोच न्हय, पूण सदांच क्रिसमस जावं दी, सदांच जेजू जल्मोवन दी, सदांच जेजूचो हांसो तें जावंक पुरो हसनमुखी जेजूचें तोंड आमच्या मुखार आसूं दी. आनी आमी दुसऱ्यांक आमच्या हास्त्या तोंडांत सवस्काय, समाधान, शांती एकवटा पासून आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. सांगात आसा हांव मागतां तुमचे पासून 25 वर्सांची ही चरित्रां तुमी चलोवन आसात. हांव थोड्या दिसा फाटीं आमचे फादर लॉरेन्स नोरोनाक मेळूंक गेल्लो आनी ताणें म्हाका सांगलें, वेन आय वॉज इन राजाजीनगर, I told the Konkani people to come together and start this association, which is a welfare association. खाली असोसिएशन मात न्हय, पूण वेलफेअर घालात, कित्याक एकामेकाक तुमी आदार दिवंक जाय. जावंक पुरो कोणी गरजेवंत आसात, गांवांतून कोणी येतात आनी गांवच्या लोकांकय आमी जावंक पुरो खंयच्या लेखान आमी पावोवंक जाय. ते देखून ह्या संस्थो तुमी स्थापीत केल्लो तो मुखार वचून दी. देवाची बरीं कामां तुमचे मदें जावं दी म्हूण सांगून देवा लागीं मागतां. तशेंच तुमच्या कुटुंबा पासून बी हांव देवा लागीं आज मागतां. आनी देवाक सर्पदुदरा बापा, सर्गान पृथ्वीच्या विस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्रत्म्यार बेगरबी संभवलो, अंबर येता जल्मलो, पोंच पिलातान ताणें सोंसले, ताका कुस्तार चडलो, तो मेलो आनी ताका केळपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो, सर्गात चडलो, सर्पदुदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय उजव्या आनी मेल्ल्याची मनशां करून घेतलो. सगळ्यांना पवित्रत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकाचेर बक्षणे, कुडीचे जीवन पोट, शास्त्राचे जिवीत. आमेन. बोधयाल बापा, आमी तुका आर्गां दिता. हांव ह्या आमच्या आयच्या जमाते पासून आमच्या कोंकणी भाव भयणींच्या हे एकवटा तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता आसतना आमच्या मनांत आमच्या काळजांत आसली आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बापा, मागता आमी आमच्या पवित्र सभे पासत बापा फ्रांसिसाक, आमच्या गावळेक बापा, याजकांक आनी सर्व धर्म भयणी तांच्या मिसाव वावरंत राख आनी सांबाळ, बरी भलायकी आनी शांती समाधान तांकां फावो कर म्हूण मागता. तुमची बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाला बापा, मागताव आमी आमच्या राष्ट्रा खातीर आनी राजकीय अधिकारी पासत त्यांनी तांचें काम प्रामाणीकपणी करूंक तांकां करपा लाबय म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, आमी समर्पिताव आमच्या संघाच्या सर्व कुटुंबांक हर एका कुटुंबांत शांती, समाधान, माय मोग, एकवट आनी बरो संबळ उतर कर. ह्या वरवीं हर एका कुटुंबांत देवबिरांतीचे कुटुंब जावन तुजे खुशी प्रमाणे जिवंक तांकां तुजो आदार लभय.
या संघाच्या उदारगती वावरल्या सर्वांक दराळ आशीर्वाद घाल म्हूण मागता. दयाळा बापा मागताव आमी सर पिडेस्तां खातीर प्रत्येक जावन आमच्या संघाच्या सर पिडेस्तां खातीर तुजी कणवळायेची दीस तांचेर घाल. तांकां तांची पिडा सोसूंक कृपा दी. तशेंच आमच्या संघाच्या देवादीन जाल्ल्या सर्व संध्यांचो आज आमी उडास काडटाव. तांचे आत्मे सलवार कर आनी तांकां ससनाचो विशेव लाबोय म्हूण मागताव. मोगाळा बापा आमच्या ह्या संघाच्या सर भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी जेजू सारके जाणवायेन आनी शेगुणांनी वाडून जोगते शिखर जोडून बऱ्या फुडाराक पावा शेखर तांणी फावो तो भेस विंचूंक तांकां कृपा दी. अशे समाजाचे बरे नागरीक आनी पवित्र सभेच्या बळवंत खांबे जाय शेखर म्हूण मागता. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जाल्या आमची कुटुंबां तुज्या मोगाचे आनी समाधानाचे बिडारा जावन परिवर्तीत कर. कुटुंबाच्या सर संध्यांनी मनस्ताप वेगळासार पयस करन एकामेका बोगसून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जल्माचे परबेक फावती तयाराय करूंक आदार दी म्हूण मागताव. हे घडीभर आमच्या काळजांतली मागणी आमच्या आवंडे ह्या आमकां धरुया. विशेषन आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां पासून स्विकार कर बापा ही आमची मागणी जे आमी आतां उसारली आसा ते आनी जायते आमचे इतर गरजो आमचे आवंडे आमच्या काळजाक जाय आसले ते गरजो तूं जाणाय आनी तुजेच मुखार आमी दवरता. तूं ती आमकां पाव म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सपरवपाक मानत असलें जावन मागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंकवार मरयेचें खूस फळ केलें. तुज्या वेदीचेर आमी दवरलेली देणी त्या सत्म्या वरवीं पवित्र कर मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं.
सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदरांनी सासनांच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्वताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवादांनी परगटले, उतरावरते मोगान आमकार मरीन ताका सांबाळलो, जुळोवन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली आनी आपल्या सल्माची परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली, ताका मेळून आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सगळींच्या सर दरबारा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी करता. बापा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुज्या अपवित्रताय दारून ही दनी पवित्र मी मागता जावं ती आमकां आमचे समक्रिस्ताची कृपा क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस वचूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपले सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपलेसे सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात रांतलें पियात, ही म्हजी रोगताची काल्स नवी आनी सासणी करोचे रगत पातकांचे मोगसाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशे पासून वाडवतले हें आमच्या उडासाक काडात. भावार्थाचो गोड परगटुया. Somi Gesù melo, somi Gesù melo, somi Gesù जीवन झाला, हो भावार्थाचो गोड आमी परगटता, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सुवंडो आनी ही सुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतला आमी समेस्तांक पवित्रत्मावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर मचावदा आमचे गोवळी बापा, सतीस आनी सुसायनाथन आमचे आदरीक बिस्प आनी सगळे याजकीय वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां इश्टगातीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून नम्रतायेन मागता. ओंकार मुरये देवाचे माये संगती ती सपोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दळदुतां सव कडेन तुका मानवल्यान सगळ्या संतां भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे स्वरवी त्याचे संगता त्याचे सोदय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सौंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीरकीन म्हणुया. आमचे बापा सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सौंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरे भशेन येतले आमकां तुज्या उदार ककुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकांतांतली वाठाय. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तो धर्म तांकां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे पावतेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवा आसूं. माये म्हाका गूड जावन एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाचे ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलां ती सुभागी.
सोमिया तुका येतू राखूं काळजांत म्हज्या स्वागत स्वागत सोमिया तुका येतू राखूं काळजांत म्हज्या वंदन तुका म्हज्या धन्या अर्घा तुका जेजू सौम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या मोनान तुजी कृपा हांव नियाळटा भक्तीपणान करता आराधन अर्घा तुका जेजू सौम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या अर्घा तुका जेजू सौम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या मोजा आयलाय येण्यान जिवीत सोपयलाय दैवीक खाणान पोसताय मोगांची येवं कापयलाय अर्घा सदांच तुका दिता सेवा निरंतरी तुजी करता सेवा निरंतरी तुजी करता अर्घा तुका जेजू सौम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या अर्घा तुका जेजू सौम्या वंदन तुका म्हज्या धन्या सदा वाटेन म्हाका सदाची म्हाका प्रार्थना करता खातेपणान
सेवा तुझी करता निकळवना प्रार्थना करता खातेपणा सेवा तुझी करता निकळवना बगाळ बापा ह्या तुझ्या जेवणांत वांटो घेवन तुझ्या सुखांत सासनांक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बरवशन भरल्या आमच्या सर्वंदराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड आमचे संतोश आनी भक्ती हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वे इस्पर तुमचे सवे आसूं तकलीफा करून देवाचे आशिर्वाद घेयात. देवाचो क्लोज पूत आमचे मदें आयलो म्हूण आमी सत मानता आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. त्याच येण्याच्या परजोळान सर पदवीदार आनी काकुसार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थाचो थीर बरवासाचो संतोश आनी प्रतिमोगाचो उर्बेस्त आमकां सुटसुडीत करूं. आमच्या सर्वंदरा मनशा मदें आयिल्लो म्हूण आमी संतोश पावल्या. तशेंच महिमेन परतून येतलो म्हूण तेन्ना तुमकां तोच सासणीक जिविताचो इनाम दिवं. आनी सर्पदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुमकां समेस्तांक नातालांचे बरें फेस्त मागता. तशेंच नवें वर्स. I wish each one of you a very happy Christmas and a blessed New Year. देव बरें करूं आमचो आर्च बिशप अधिक मानाधिक दोतोर पिटर मचादो बापांक आमच्या 25व्या जुबलेवाक हजर जाल्ल्या खातीर देव बरें करूं तुमकां. आतां 2 उतरां आमचो पयलो प्रेसिडेंट जेरोम डिसोजा तुमच्या मुखार. मोगाच्यान चड उलोवंक आतां आमकां वेळ ना कित्याक आर्च बिशपाक तांच्या घरा चीफ मिनिस्टराचें प्रोग्राम आशिल्ल्यान आमकां आनी एक 5 मिनट मात्र आसतलें. आनी म्हाका खुशी जाता आर्च बिशप विशयांत एक 2 उतरां उलोवच्याक. आज आमचो असोसिएशनाचो रुपमहोत्सव संदर्भी आमच्या देशीचो आर्च बिशप अधिक मानाधिक डॉक्टर पिटर मचादो सांगता आसा. तांचे विशयान सांगचें जाल्यार देवादीन अंतोनी आनी अवेलिन मचाडो हांच्या दैवीक कुटुंबांत 11 जाणां भुरग्यां पैकी तो दुसरो जावन आसलो आसा. ह्या 11 जाणांत 4 जाणां तांची जिणी देवाच्या सेवे खातीर समर्पीत केल्या. तांच्या भयणींनी रिलिजियस सिस्टर जाल्यात 3 जाणां आमचो आर्च बिशप आपली सेवा दिवन आमकां आसात. आवय टेलरिंग टिचर आनी बापय एक इस्कॉलांत मास्टर जावन आसले. दुबळे कुटूंब जाल्यार तांकां येवच्या सांबाळांत आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक कांय उणें करिनासतना बरें शिकप तांणी दिलें. आज देवाच्या आशिर्वादांनी आनी आवय बापाच्या त्यागा वरवीं ती सकड मोगान आनी संतोशान आपलें जीवन सारन आसात. वर्साक एक फावटी तरी ती सगळीं तांच्या वणावरच्या मालगाड्याच्या घरा सांगाता मेळटात. आर्च बिशप पिटर मचाडो तांणी आपलें 7वे वर्यक शिकप होली रोजरी स्कूल होन्नावरान केलें. मुखेल शिकप सेंट पॉल्स बेलगांव संपयलें. थंयतावन पेपल सेमिनरी पुण्यांत तांचें याजकाचें शिक्षण जालें. मागीर ते डॉक्टरल स्टडी करून 2026 इसवेंत ते बेळगांवचो बिशप म्हणून तांकां नेमक केलो.
13 वर्सांत निरंतर सेवा करणं 2018 इसव्यांत आमच्या बेंगळूर धर्म अध्यक्ष जावन आयल्यात. His grace is well known as the Bishop of the poor. His heart breaks for the poor and the unprivileged. He is such a simple and humble, down-to-earth person. I know him personally for the past few decades. When he was appointed as the Bishop of Belgaum, he had requested all the diocesan priests not to address him as my Lord, but as Father, as he believes our only Lord is Jesus Christ. Many a times when he had to travel from his native place to Hanover to Belgaum, he has traveled by bus by sitting on the footboard of the bus. Even after becoming a bishop, he never hesitated to travel by city bus, auto rickshaw or second-class train, as he believes in poverty and not luxuries. I have seen him doing this personally on many occasions, as there is not enough time to describe the countless instances of his simplicity. We are proud of you, Bishop, for your simplicity, humbleness, and ever readiness to make time for anyone, irrespective of who they are. We remain thankful and grateful to your grace for being with us today by giving your paternal blessings and by celebrating the Holy Eucharist for us. We pray for your good health to serve our Archdiocese.